can have events exactly in the day. Anyway, the idea here today was to keep it relatively simple. We're planting a chico tree that's going to provide fruits to the people coming through. What I'm going to show is essentially how to prune a tree, because there's a lot of misconceptions about when you're, not centuries necessarily, in some cases yes, but at least for decades, so that we're not just planting trees that are going to die in the next 5 to 10 years, which is what often occurs. Ground level, because trees, when you think about it, when a seed falls on the ground, it doesn't dig itself into the ground. It germinates, so it sends a root down at the ground level, and it sends a shoot up at the ground level, from the ground level. A lot of people want to plant trees further down because they think it'll be able to access water more easily. This is one of the more detrimental things that you can do to trees. If you want to do it, again, it's always going back to how does it look in the natural setting where it's evolved for millions of years. You're planting it at the ground level, even a little bit higher up, because there it's not sure that the tree is at the correct level. Like I said, even a little bit higher up is not bad, because the soil will settle. There's nothing wrong with putting it a little bit higher up rather than too further down. Again, if it's just a centimeter or 2 or 10 or 5, then it has to use the least amount of energy to stay standing up. And what we're not going to do is we're not going to compact the soil, because the more compacted the soil, the more difficult it is for the roots to grow in there, and the less water and oxygen can be in those roots. So what we want is we're going to add water onto there so that the water is drenched and it's got a very nice soft medium to grow into. Thank you. The main anchor points in the trees. So there's one here with a आम्ही आज 2 प्रोजेक्ट लॉन्च करता. माझ्या बरोबर CEO आणि आमची संजीत IAS हांगासर आसा. स्मार्ट सिटी खातीर एक आज ट्री केअर फाउंडेशन ह्या NGO बरोबर टायअप केला, आणि जेणे करून झाड कशें लावप, झाड कशें प्रोन करप, त्या झाडाची काळजी कशी घेवप हाजो वर्कशॉप खास करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, बायोडायवर्सिटी आनी अलॉंग विथ द कॉलेज स्टुडंट्स, बॉटनीचे कॉलेज स्टुडंट्स हे आज ऑन फील्ड आशिल्ले. फूल डेचो वर्कशॉप हो तांच्या खातीर आसा, जेणे करून झाडाचे आमी झाड लायता एकदां कशें लावप हें आमकां खबर नासता. ट्री केअर फाउंडेशन फ्रॉम द अरविंदो आश्रम स्पेशली हांगासर आयल्या. ट्री प्रोन पासून झाड लावण्यापर्यंत सगळी प्रॅक्टिकल ट्रेनिंग ते दितले. इन फ्युचरूय बी तेंच्या बरोबर आमचो असो टायअप आसतलो. नेक्स्ट इज अवर स्टार्टअप कंपनी फ्रॉम द गोवन ओनली बाय नेम स्पेशल क्राफ्ट. हांच्यांनी ॲप डेवलप केला. स्पेशल क्राफ्ट ह्या कंपनीन आमकां ॲप डेवलप करून दिला. त्या ॲपात पणजेंत लायिल्ली आमी 1000 नवीन झाडां ही डायरेक्टली ॲट एनी टायम आमी क्लिक केल्या उपरांत त्या झाडाचें नांव कितें, स्पिसीस कितें, तेजी एज कितें आनी तेजी आत्ताची कंडिशन कितें हो ॲट अ टायम तो फोटो जो आसा हो आमी पळोवपाक शकतले. सातत्याक पणजे ग्रीन आनी क्लीन उरपा खातीर CCB बरोबर स्मार्ट सिटी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता. विशेश करून आमी पळयता की DB मार्गाचेर आसतले किंवा बाकीच्या सगळ्या रोडाचेर 200 आणि 300 वर्सां पयलींची जुनी झाडां आसा. आमकांय झाड खंयचेंच मारपाचें ना. बरेचशे फावटी आमी झाडां मारता. ही नॅगेटिविटी जी आसा न्ही खूब जाणांनी पसरपाचो प्रयत्न केलो. जे झाडाक एंग बीन मारून खूब जाण रावले, पण आमी खंयचेंच झाड केन्नाच आमी दाणा जावन मारूंक ना. वयल्यान जर आमी तें झाड काडून व्हरून रिप्लांट करपाचें काम जें आसा पळय हें सातत्यान स्मार्ट सिटी आनी गोंय सरकारान हें सगळीत केलां. हांवें ऑलरेडी म्हणजे स्मार्ट सिटी आनी संजिताक इन्स्ट्रक्शनूय दिलां. थोडी झाडां ऑलरेडी आपुणूच मेल्या, आनी तांचे तुमकां कदाचित DB मार्गा वयल्यान पळयता की आमी जुने तांचो हें मूळ तशेंच दिसता आमकां. त्याय झाडांचेर त्याच पद्दतीचें झाड, जर थंय आंब्याचें झाड आशिल्लें जाल्यार आंब्याचें, जर थंय वडाचें झाड आशिल्लें जाल्यार वडाचें तेंच झाड परत एकदां त्याच जाग्याचेर लावपाचें, आनी इट इज फॉर एनादर 200 years. ताची काळजी आमी आतां पासून घेवपाक सुरवात केल्या. आमी ऑलरेडी म्हणजे ह्या पुराय वर्सभरांतल्यान ते सेम झाड आयडेंटिफाय करून त्याच जाग्यार लायतले आनी ताची तितकीच काळजी घेतली. आमी शोभेचें झाड हाडून लायना थंयसर, कारण आमकां परत तें झाड जें आसा पळय न्ही हें 300 वर्सां 400 वर्सां धरलेलें जाय. आमी जशें सांगलें की क्लायमेट चेंज हातूंतल्यान
आज रिजन आमी ताका म्हणटा की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल अचीव करतले 2 डिग्री क्लायमेट जर आमी कमी दवरतले रस्त्या वयल्यान वयताना आसत जाल्यार झाडां शिवाय दुसरो पर्याय ना आनी त्या खातीर रिजन ग्रीन टनल रोड जाका आमी म्हणटा तो कन्सेप्ट पणजेंतल्यान आमी राबयता आनी ऑलमोस्ट ज्या जाग्यार नासली थंयसरूय नवीन झाडां लायल्या आसली थंयसर जी मेल्या ती आमी लायता पण त्या 100% झाडांची काळजी घेवपा खातीर ट्री केअर आनी ह्या पद्दतीचो हायटेक ज्या पद्दतीचे आमी झाडां आयडेंटिफाय करून ही सिस्टम आयच्यान आमी लॉन्च केला म्हाका दिसता जे नेचर लवर्स आनी प्लांट लवर्स जे आहा पळय न्ही ताका पुराय तेंच्यांनी सपोर्ट करचो तेंको दिवचो तांची तेंच्यांनी सजेशन्स कित्याक ती दिवची ऑलमोस्ट हो पणजेंतलो एक नवीन प्रयोग म्हणजे आमी लॉन्च करता इन फ्युचर आमी चार्जिंग सिस्टम खूब मोठ्या प्रमाणात 100% चार्जिंग सिटी म्हणजे ग्रीन सिटी म्हणपाक कांयच हरकत ना होय कन्सेप्ट पणजेंत लॉन्च करपाचो आसा आमची संकल्पना आसा त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली स्मार्ट सिटी मिशनच्या अंतर्गत आमी पणजे सगळीच लॉन्च करीत आसा म्हाका दिसता जे नेचर लवर्स आसा तांकां आतां तरी पडटलें की आमकां खंयचेंच झाड पणजेंतलें एक सुद्दां मारपाचें ना परत एक हांव रिपीट करता जर चुकून खंयचें आमकां एखादें काडचें पडना जाल्यार आमी तें रिप्लांट केलां हाज्या पयलीं आमी रिप्लांट केल्ली सगळीं झाडां ही परत बऱ्या भशेन जाल्ली आसा हांव आयचे अगेन स्मार्ट सिटी मिशन आनी ट्री फावंडेशन आनी अगेन स्टार्टअप हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता कारण अरविंदो हांच्या कडल्यान खरोखरूच म्हणजे झाडांक हार्म न करता ताची काळजी कशी करप हें शिका सारकें आसा हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता ऑल दो ते थंयच्यान हांगा आयले आनी हो प्रोग्राम हांगासर घडयलो त्या बद्दल ह्या वर्स आमी एक गजाल नोटीस केल्या इफ्फी खातीर हांगा जी झाडां बिश्टी पडना आमी ह्या फावटीच्या इफीन तर इट इज एन इको सेन्सिटीव मटेरियल्स आनी जाता तितके नॅचराक खंयसर हार्म करची न्ही हाजी काळजी घेता तुमी जर पळयशा आसत जाल्यार थंयसर प्लास्टीक लावंक ना थंयसर आमी जे इको सेन्सिटीव मटेरियल्स आहा पळय त्याच पद्दतीचे हाडून लायले जिओ टॅगिंग करप हे फर्स्ट टायम जिओ टॅगिंग करप हे फर्स्ट टायम म्हणजे इतक्या मोठ्या रेंजीचेर फर्स्ट टायम आसा हांव तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता जिओ टॅगिंग आमी दुसरे वॉटर बॉडीज केल्या पुराय गोंयांतल्यो सगळ्यो वॉटर बॉडीज ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो जिओ टॅग केला आयजूय बी जर गोंय हें एकमेव राज्य आसा ल्हान मोठ्यो वॉटर बॉडीज ह्यो सगळ्यो जिओ टॅग आयजूय WRD डिपार्टमेंटा कडेन जर तुमी स्कॅन करीत जाल्यार त्या बॉडी कडेन वचपाचो रस्तो तेजी कितें थंयसरलें स्टेटस आयजूय कळटा जिओ टॅगिंग करप बाकीच्या एरियानू जातले नवी झाडां लायल्या तीच दिसता सध्या तरी नवी झाडां लायल्या तीच दिसता बाकीच्या वाठारांत जातले झाडां आसता ती केन्ना धोकादायकूय ठरता त्या खातीर धोकादायक आसा पळय ती अशा पद्दतीन ट्रीम करप ती ट्रीम करता आनी सामकेंच रिस्क आसा जाल्यार ते काडून दुसरे कडेन गोंयांत बाकीच्या वाठारांनू अशे एरिया हे करता स्मार्ट सिटी So today's event was about engaging the community and its stakeholders of how to manage urban trees. We have a plan to do tree-lined roads like this, and in a few years we will see this green tunnel roads in Panji. The app, we had devised an app through a startup from Goa itself who had worked on such app in some other government departments and all, so they have helped us. We have planted 1,004 trees, many more are planted. We are to upload it. These trees are monitored by our data center in our ICCC for its health, for its growth, pruning, every data is there. We have also worked with Tree Care, the company which you saw. They are Auroville based and they have come here to share their expertise in tree pruning, tree management. They have also worked on biodiversity. We have engaged with Goa Biodiversity Board to check which type of trees, how to enhance and multiply the biodiversity of Panji. जायते खेपे अशें म्हणटा एकूच झाड लायले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान अकेशाच लायले आनी कितेंच लायले पणजेची बायोडायवर्सिटी 400 झाडांची 800 झाडांक स्पिशीज कशी पावोवपाची हो एक प्रयत्न आसा आनी हो प्रयत्न आज आमी दाखयला 1000 झाडां लावन आनी 1000 झाडांची व्यासपूस जी आहा ती कोणेय खंयच्याय सिटीजनान वचून पळोवपाक जाता आज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आयिल्ले आसा आनी हो लॉन्च केल्लो आसा तांचें हें विजन आनी फुडें तांचे हो जो DB मार्ग आसा तो कसो एनहान्स करपाचो आनी पणजेचे रस्ते कशे ग्रीन टनल इफेक्ट दिवपाचो 2 डिग्री कमी टेम्परेचर ह्या रस्त्यांचेर हाडपाक हीट आयलँड इफेक्ट कमी हाडपाक SDG वाडोवपाक आमी SDG गोंयांत बहुत जायतेचे फुडें आसा हें हाचे फुडें कशें वचपाचें म्हाका दिसता माननीय मुख्यमंत्री कडल्यान आयकचें आनी आमी ताचे आभारी
आज येवन तांणी हे ॲप लॉन्च केलो आनी हे पणजेकारां खातीर हो ॲप डेडिकेट केला.